आधी कितें आसूं जाय कोंकणी वरवीं कोंकणी मनशाची उदरगत कोंकणी मनशाच्या विचारांचो विकास हे आमचें साध्य आसूं जाय हें तांणी सांगिल्लें आनी त्या नदरेन हांव सदांच विचार करीत रावलां अजुनूय करता आनी तोच विचार घेवन तुमी बी विचार करचो आनी फुडें वचचें अशें हांव तुमचे कडेन मागतां. रवींद्र बाबाक सिद्धी प्रसन्न जाल्यो सगळी सिद्धी प्रसन्न जाल्यो त्या खातीर ताणें प्रसिद्धीची वाट धरली ना. रवींद्र बाबाक खूब प्रसिद्धी मेळ्ळी आनी ताका लागून तांचें नांव जालें आनी ताका लागून ताका पुरस्कार मेळ्ळा अशें जालें ना. तांकां सिद्धी प्रसन्न जाली आनी पुरस्कार चलत तांचे कडेन आयले. तुमी आयकलात पूण तुमकां सांगता सगळे कोंकणीचे म्हत्वाचे पुरस्कार जे आसात त्या सगळ्या पुरस्कारांचो पयलो मानकरी रवींद्र बाब जावन गेला. पयलो साहित्य अकादमीचो पुरस्कार पयलो पुरस्कार कोंकणीक तो रवींद्र बाबाक मेळ्ळा. सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीस हांचो भाशा भारती पुरस्कार हो कोंकणींतलो मागीर कोणाक मेळ्ळ्यात खबर ना पूण रवींद्र बाबाक पयलो मेळ्ळा. आमचे आनी खंयचो खूब आसात साहित्य अकादमीची फेलोशीप तांकां मेळ्ळी. अजून मेरेन आनी कोणाक मेळूं पूण रवींद्र बाबाक मेळ्ळी. पयली फेलोशीप कोंकणींतली रवींद्र बाबाक मेळ्ळी. अणकाराचोय पुरस्कार रवींद्र बाबाक मेळ्ळो आनी पयलो तो तांकां मेळ्ळो. ज्ञानपीठ पुरस्कार पयलो कोंकणीचो पुरस्कार रवींद्र बाबाक मेळ्ळो हें आमी सगळी खबर आसा. पूण सबंद ज्ञानपीठाच्या इतिहासांत रवींद्र बाब हो पयलो निबंधकार आनी आज मेरेनचो निमाणो निबंधकार. खबर ना आज मेरेन जांकां ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळ्ळ्यात ते तरी फिक्शन रायटर वा नॉन फिक्शन रायटर खूब आसात. वैचारीक साहित्य बी थोड्यान रचना पूण निबंधकार वैचारीक निबंध बरोवपी रवींद्र बाब हो पयलो आनी आज मेरेनचो निमाणो ज्ञानपीठकार आसा. हे सगळे सांगतना म्हजेय बी हाडटें अभिमानान भरून येता. इश्टानो रवींद्र बाबाची शताब्दी आमी मनयल्या आनी ह्या शताब्दीत खुबशे कार्यक्रम जातले आनी वतले पूण खरें सांगलां म्हणजे कितें तरी स्थायी स्वरुपाचें तुमचे कडेन आसूंक जाय. दुर्दैवान जशें विजय बाबान सांगलें आमचे कडेन तशी तरेची नदर आशिल्ली विजन आशिल्ले आमचे कडेन फुडारी नात. हांव म्हणटा ते राजकीय फुडारी नात. आज तुमी महाराष्ट्रा वतात हिंदी प्रदेशांत वतात आसामाक वतात. आसामाक जेन्ना वता हांव तेन्ना भुपेन जावन गेलो आमगेली मामुनी इंदिरा गोस्वामीचे कितली व्हडली पुतळे आनी इमेजीस लायिल्ली दिश्टी पडटात खंयच्याय समेतात. आमचे कडेन कित्याक जायना अशें. तांच्या नांवार कितलीशीं स्मारकां उबी जाल्लीं आसात ऑलरेडी जाल्लीं आसात. तुमचे कडेन एक स्मारक कित्याक उबी जायना. रवींद्र बाबाचें घर एक यादस्तीक जावन रावपाक जाय. आनी हांव रवींद्र केळेकार विद्या मंदिराकी विनंती करता तुमचे जे विद्यार्थी आसात तांकां घेवन वर्साक तुमी करता आसता हय जर तांची घरां वचून तांगेले लायब्ररीचें दर्शन करपाची एक कार्यावळ फक्त रवींद्र केळेकार विद्या मंदिरान न्ही गोंयच्या प्रत्येक शाळेंत अशी सुचोवणी आमच्या एज्युकेशन डिपार्टमेंटा कडच्यान वचपा जाय की ह्या विभुतीच्या घराक तुमच्या विद्यार्थ्यांक घेवन भेट दियात आनी तांचे कडच्यान कितें तथ्य कितें तरी शिकात. ही खूब गरजेची गजाल. दुर्दैव म्हणजे जायना. बाकी बाब बोरकारांच्या नांवान एक स्मारक उबी करचें ताचो एक प्रस्ताव आयिल्लो आनी तेन्ना आमच्या प्रचार योजनाकार आनी फुडाकार घेवन कांय जागे सोदून काडले प्रक्रिया चालीक लायली पूण आमकां पॉलिटिकल हें नाशिल्ल्यान फाटल्यान पॉलिटिकल सपोर्ट नाशिल्ल्यान आनी इत्सा नाशिल्ली पॉलिटिकल डिझायर जायती ना ताका लागून हें कांयच फुडें वचूंक पावत ना. आतां मनोहर बाब सरदेसाय हे रवींद्र बाब आनी तांचे सहकारी बरोबरचे पूण तांच्याय बाबतींत तांचेरूय बी खूब अन्याय जाला. आज एवार्डी जॉर्ज हांची परतून शताब्दी तांचो कार्यक्रम दुसरे कडेन चालू आसा पूण हाजे पयलीं आमचे मदीं फ्रांसीस लुईस मॉरिस जावन गेल्या तांची पॉलिटिकल नदरेन न्ही एक साहित्यीक म्हणून पयली कादंबरी बरोवपी म्हणून तांचेय बी स्मारक जावपाक जाय आशिल्लें पूण तांचो साहित्य पुरकीच उरलीक जायना. तांची इतर विचाराचो जाता. आज आमचे कडेन मनोहर बाब आनी रवींद्र बाब हांची शताब्दी जाता थंय आमकां
खरें म्हणजे जितक्या प्रमाणात जावपाक जाय आशिल्ली तशी जाल्ली दिश्टी पडना हें आमची दुर्दैव. आमी स्वता एक गजाल सांगता, उल्लेख जालो